क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आज आमी पेंताकोस्ताचे परबेचो आचरण करता. पेंताकोस्त म्हणून सांगल्यार पवित्र आत्म्याच्या येण्याचें फेस्त. आनी ह्या आयतारा आमकां सुमेस्तांक धर्मदूताच्या कृत्यांतल्या दुसऱ्या अध्यायांत वोळ 1 तावन 11वी वोळ म्हणसर वासाप आसा. आनी प्रत्येक जावन हे वासाप आमकां बोस आपुरबायेन कळयता की कशें पवित्र आत्मो आपोस्तलांचेर देवलो गे म्हणून. आपोस्तल बियान ते वयल्या सालांत आसले आनी ह्या वाचपा प्रमाणे पेंतेकोस्ताचो परबेचो दीस आयलो. पेंतेकोस्त परब ही पोरण्या तस्तामेंतांतली आनी पेंतेकोस्त ह्या परबेक जायतो लोक येतालो जेरुसलेमाक. आनी अशें बरोवन आसा, पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते सुमेस्त एका सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. तेदवा एकासाने कठीण जड वारें आयिल्ले बरी म्हळ्यार मळभरतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसोन आसलेल्या त्या घरांत भरलो. तो वळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो त्यो विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याच्या माथ्यार वचोन रावल्यो. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी आत्म्यान तांकां दिल्ले त्या सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. पळया, हे बियान आशिल्ले आपोस्तल त्या वयल्या सालांत आशिल्ल्या वेळार मग्नान ते मग्न जावन आशिल्ले आनी ह्या वेळार हें घडीत घडलें आनी थंयसर उज्याच्यो जिबो येवन तांचेर रावल्यो आनी अशें ते पवित्र आत्म्यान भरले आनी तांकां धैर्य मेळ्ळें. संवसारांतल्या हर एका गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयिल्ले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जोमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयल्लें हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकलें. पळया, देवाची सकत परिपूर्ण तरान तांकां परिवर्तन करता आनी तांणी उलयल्लें सगळें हर एकल्याक तांच्या भाशेन आयकता म्हणून सांगल्यार आमकां एक विस्मितायेची संगत. आनी ही विस्मिताय आजुनूय घडोवन आसा. मोगळ भाव भयणीनो, पळया, ह्या सगळ्या संवसाराचेर कितलेशा भासांनी हजारांनी भासांनी पवित्र पुस्तक आमी भाशांतर केल्लो पळयता. आनी तशेंच हर एका राष्ट्राच्या कोणशांनी पवित्र आत्म्याच्या बोळान जावची ती अजापां आजुनूय नीज जावन आमकां पळोवंक मेळटात. म्हणटच पवित्र आत्मो आजुनूय जिवंत आसा. थोड्या तेंपा आदीं म्हाका उडास आसा, हांगासरच कार्मेल रेडियन्स चॅनलाचेर हांवें थोडो नियाळ केल्लो. आज पवित्र सभेंत आसुल्लो संको येदोळ चरित्रांत तितलो संको आमी पळोवंक ना. कित्याक म्हूण सांगल्यार 1 बिलियन 450 मिलियन लोक आज बाप्तिस्म घेवन पवित्र सभेंत आसा. आनी तशेंच आज सगळ्या संवसाराचेर जायती मिसावां कामां, बोरीं कामां हर एका फिरगजेंत हर एका रिलिजियस संस्था मुखांतर हर एका रिलिजियस संस्थांनी सोलोवच्या त्या इस्कॉलांनी आनी तशेंच कॉलेजींनी आनी टॅक्निकल इस्कॉलांनी हर एका रितीन आनी तशेंच जायत्या मिसांव गांवांनी आमचो लोक, क्रिस्तांव लोक पवित्र आत्म्याच्या बोळान बरीं कामां करन आसात. दुबळ्या धाकट्यांक आनी पिडेस्तांक, दुखींत आशिल्ल्यांक बुजोवण्याचें काम आनी तशेंच जायत्या रितीन ते पावोन आसात. म्हणटच पवित्र आत्मो आज आमकां हर एका रितीन प्रेरण दिता मात्र न्ही, बरीं कामां करूंक सकत दिता मात्र न्ही, देवाचें राज ह्या संवसारांत आसा करूंक हर एका रितीन आमकां पाठिंबो दिवन आसा. आज आसा वांजेल, जुवांवचो वांजेल. त्या जेजू जिवंत जाल्ल्या त्या आयताराच्या सांजेर जेजू त्या कुडांत दिश्टीक पडटा आनी थंयसर आपणाचे हात आनी खडवळ तांकां दाखोवन तो तांचेर स्वास सोडटा आनी कितें म्हणटा, पवित्र आत्म्याक स्विकार करा. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बोगसतलीं, कोणाचीं तुमी बक्षिनात तीं उरतलीं. हासो
अर्थ आमकां समजोवंक तर कशें जेजू जीवन जाल्लेंच आपणसो स्पिरीट आपल्या आपोस्तलांक दिता आनी सांगता वसा आनी कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षातेली म्हूण सांगल्यार पवित्र आत्म्याच्या बोळान कोण आपणाचे पातक रडता आनी फाटीन देवा सरशीन येता तसल्या मनशाक साल्वासांवाच्या वाटेर आमी पळयता आनी साल्वासांव त्या मनशाक मेळिल्लें आमी अनुभव करता. तर आयच्या दिसा आमी प्रत्येक जावन पेंतेकोस्ताचे आचरण करता आसतना पवित्र आत्म्याच्या येण्याचे आचरण करता आसतना मागीर आमी देवा लागीं आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां जाय बोळ, आमकां जाय गिन्यान, आमकां जाय प्रेरण, आमकां जाय समजोवणी, आमकां जाय देवाची भिरांत, आमकां जाय मागण्याचो तो स्पिरीट आनी आमच्या जिवितांत जाय आमकां मोग, संतोष, सोंसणीकाय आनी आमच्या जिवितांत जाय संपिकाय आनी तशेंच आमच्या जिवितांत गरज आशिल्ली ती आपुरबायेची उदारपणाची सकत. आनी हें सांत पावलो आपल्या गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतल्या 5व्या अध्यायांत 22-23 वळींत आमकां स्पश्ट तरान सांगता पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या जिवितांत आमी आसा करूंक आमकां गरज आसा मागण्याचो स्पिरीट आनी मागण्याच्या स्पिरिता मुखांतर आमी गटायान भरतले आनी पवित्र आत्म्याच्या बोळान आमकां हर एका जिविताचे ते संकश्ट दूख बेजाराय पयस करचें तें बोळ केदळा आमी पवित्र आत्म्या लागीं मागता जेजू मुखांतर खंडीत जावन आमकां पवित्र आत्मा फावो करतलो. तर आयच्या दिसा पेंतेकोस्ताचें फेस्त इगर्ज जल्माचें फेस्त आमी आचरता आसतना प्रत्येक जावन मागया आमी पवित्र आत्म्या लागीं आमकां दिवंक ती आत्मीक आंतरीक घटाय आमी जावंक एक आपुरबायेचें खातीर ह्या संवसारांत शांतपण, संतोष, मोग आनी उदारपण हेरां लागीं वांटून घेवन आमचें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल जियोंक आनी तशेंच जेजूचे पटलावदार जावंक आमी हर एक प्रयत्न करया आनी खंडीत जावन मागण्या मुखांतर आमकां ही सर्व ग्रेस्तकाय मेळटली म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. आमेन.